कालींच ताबो घेतला नवो कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष नवो अध्यक्ष आमचे वायस प्रेसिडेंट रत्नाबाई, अखिल भारतीय सचिव मंगलदास भट आनीक अखिल भारतीय परिषदेचो कार्याध्यक्ष चेतन बाबाचार्य मेळून तुमकडे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची अशें थारायलां, कित्याक कालच्यान ताबो घेतला फुडले कार्यावळी सांगपाक, गोंयांत कितें जाता तें सांगपा खातीर तुमकां आपयता. सुरवातेक म्हणटा तें जे मेरेन कोंकणी हो विशय आमचे तकलेंत येता तितूंत मदें आतां सुरवात जाल्या ह्या दिसांनी मराठी राजभास जाय म्हूण सही घेवपाक हें चालू आसा, कॅम्पेन चालू आसा. तितूंत म्हाका म्हणपाक जाय राजभास कायद्याक हात लावप ना. जें तेन्ना कितें दिल्लें तें म्हाका दिसता बरें चिंतून दिल्लें आनी तितूंत मराठीकूय बी कितें दिल्लें आहा. मराठीन सिनेमा येवं, बूक येवं, सरकार तांकां आदार करूं, एकाडेमीक आदार करूं, तितूंत आमचें कांय विरोध ना. तो एक कल्चर गोंयांत आहा आनी त्या आशिल्ल्या कल्चराचे बद्दल कांय ना. राजभास कायद्याक हात लावचो न्हू हें आमचें मागणें. दुसरें हांव सगळे गोंयकारांक अपील करतां जे मराठी बी जाय म्हूण सही मारतात तांकां तें एक म्हजे भाशेन एक तो लास्ट नेल टू कॉफीन जातलो. खास करून ह्या मागपी लोकांकूच विरोध करपाची खबर सर जे कोण मागतात तांकांच, कित्याक जे गोंयांत रावता तांकां कोंकणी येता आनी गोंयांत जॉब मेळपा खातीर नॉलेज ऑफ कोंकणी कंपल्सरी आहा. जो कोण मराठी शिकता, फ्रेंच शिकता वा आनी कितें शिकता तेकाय बी नोकरी गॅरंटीड आसा, कित्याक तो गोंयकार आनी कित्याक ताका कोंकणी येता. हे सुविधा आसतना तें तितूंत घालून येदें व्हडलें महाराष्ट्राचें भांडार भितर हाडप. जेन्ना हें येतलें आनीक स्थापन जातलें तेन्ना यू आर ओपनिंग डोर फॉर लार्जर एरिया. एज इट इज आयचे तारखेर थंयच्यान येयल्लो लोक आपल्याकूय कोंकणी येता म्हूण नोकऱ्यो घेवपाक लागला आनी जाका 15 वर्सां जाल्या तांकां नोकऱ्यो मेळपाक लागल्या. आनी जाका 15 वर्सां जालना ते कितले जाणांक घोटाळो करून म्हजे कडेन सऱ्याची लायसन्साक जाका 20 वर्सांचें हें जाय पडटा, रेजिडेंट जाय पडटा, ते मारवाड्यांक 12 वर्सां गोंयांत रावन 20 वर्सांचे रेजिडेंट मेळ्ळ्या. उदाहरणाक एक केस आहा ती थिंगा सोडून दिता हांव, पूण सांगता जेन्ना अशें जाता जाल्यार कितलें जावपाचें आहा. आनी हिंगा तरी सुविधा रेडी जाली, हे घोटाळे करपाची गरज ना. आनी दर एका गोंयकाराक कोंकणी येताच म्हणल्यार येता. जे भुरग्याचे SSC मार्कशिटाचेर फ्रेंच देखून आसल्यार ताका कोंकणी येता म्हूण जी सर्वीस मेळटा, जी रेजिडेंट म्हूण मेळटा, ते कडेन नॉलेज ऑफ कोंकणी कंपल्सरी टेस्ट मेळटा, तितल्यान जाता आसतना हें आनी कित्याक करप? हेजो फायदो कितें? हेजें लुकसाण आनी लुकसाण फक्त. कित्याक खास करून कॅथलीक समाज बी भायर वयता नोकरे खातीर. जे कोण मागता तेंचेच फुडले पिळगे खातीर हो लास्ट नेल आसतलो अशें म्हूण म्हजें मागणें. हें करूं नाकात. तुमचेच भुरग्यांची वाट लायतले, गोंयची वाट लायतले, नोकऱ्यांचें लुकसाण जातलें आनीक आमचें एक आयडेंटिटी आहा तेजेंय बी लुकसाण जातलें. एक गोंयकार म्हणल्यार कोंकणी लोक, कोंकणी समाज, कोंकणी प्रदेश, नांव गोंय आसूं, गोवा आसूं, हे प्रदेशाक कोंकण राज म्हूण जावपाक जाय आनी तेंच आमी मुखार हाडप. गोंय बाबाची 150वी जयंती मनयतात आनी कोंकणी शेणै गोंय बाब कथामाळ सर्ती 25वें वर्स. सो रुपया महोत्सव हो म्हणटकीच आमकां आयच्या दिसा जाहीर करपाक आवडटलें की खास आसतलें, खास वेगळें आसतलें. आनी केंद्र पातळीचेर ही सर्त 8 ऑगस्टाक आसतली आनी जिल्लो आनी निमणे राज्य पातळीचेर 16 तारखेक आसतली. जयंती 150 वर्सां जाता आनीक ते निमितान आमी सरकाराचो आदार मागपाचे आहा. कित्याक 125वो जेन्ना जाल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकारानूय थोडोसो ग्रांट सँक्शन केल्लो ही जयंती मनोवपाक.
हे महापुरुशाच्या उगडासाक तेजो इतिहास आनी उगडास आमच्या भुरग्यां मेरेन आनी गोंयचे परजे मेरेन कोंकणी लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो आनी ते प्रयत्नाक खर्च लागता. ते खर्चा लागून आमी गोंयच्या सरकारा कडेन मागणी करतले आदार दिवपाक आनी हे फुडें दिल्लो आहा जेन्ना 125वी जाल्ली ती आनी आमकां ही व्हडले दबाज्यान करपाक जाय. ते एक आमचे मागणी आसतले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.